खबर आतां UK वेम्बली हिल हांगासून मायच्या म्हयन्यांत वेम्बली हिल कौन्सिलाची इलिसांवां थारायल्यांत. आमचे गांवांत काणकोणचे पूण सद्याक रावता वेम्बली हिल हांगा एंजेला जॉयस डिसूजा हाका ब्रेंट लेबर पक्षान आपलो उमेदवार म्हूण वेंचून काडला. बा एंजेला जॉयस डिसूजा आमचे लागीं उलयलें. हांव ब्रेंट कावन्सिल इलेक्शनांत वेम्बली हिल वॉर्डांत लेबर पार्टीच्या टिकेटीर कॅन्डिडेट म्हणून वेंचून काडल्या. हें इलेक्शन जातलें मेयाच्या 7 तारखेर आनी म्हजो सिंबल जावन आसा रोज म्हणजे गुलाब. गोंयांत हांव एक आदवोगाद जावन आसा आनी जेन्ना हांव गोंयांत आसलोलीं आनी समाजाक वावर कोत्तालीं तेन्ना साकून हें सोशल वर्क तें पॅशन म्हाका आसा आनी आजून पासून लंडन ह्या गांवांत हांव जायतीं वर्सां लोकांक म्हजे कडेन जाता तो आदार कोत्ता. तुमकां कसले प्रश्न ओ कितें इश्यूज आसा जाल्यार स्पेशली वेम्बली हिल वॉर्डाच्या लोकांक हांव एक उलो मारतां. म्हाका कॉन्टॅक्ट करचो आनी तुमचो आदार तुमचो सपोर्ट म्हाका जाय. तुमचो आवाज ब्रेंट कावन्सिलांत लेबर पार्टीचे टिकेटीक तुमी दिचो. तुमचो सपोर्ट तुमचो वोट म्हाका एंजेला जॉयस डिसूजा और जॉयस तशेंच कावन्सिलर मोयन म्हजे बरोबर उबे आसा आनी मिस्टर मकलायश तोय म्हजे बरोबर उबो आसा. तुमचो मोलादीक वोट आनी तुमचो सपोर्ट आमकां दिवचो म्हूण म्हजें मागणें. सगळीं आमी एकठांय जावन आमी आमचो आवाज ब्रेंट कावन्सिलांत हाडया. तर ह्यो जाल्यार आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत. ते मेरेन मोग आसूंदी.